एस टी रिझर्वेशनाचा विषय कसं पळयता तुम्ही? वॉट इज युअर से ऑन दिस? रिझर्वेशनाचो विषय आत्ता झाला पण तो कंप्लीट जावपाक जाय न्हू म्हणजे इट इज इन प्रोसेस. हय वी कॅनॉट जस्ट स्पीक बिफोर द प्रोसेस इज ओवर. कितलेशेच आमी न्यूजाचेर पळयल्ले आहा की रिझर्वेशन जावच्या पयलींच झगडी बिगडी जाली, आर्ग्युमेंट जाले, कितें जालें. म्हाका दिसता वी शूड नॉट स्पीक or start fighting before anything has happened. So it is still a process which has to complete, and once that process is complete there is a discussion on that. मागो बाबा एवरीबडी तेन्ना पासून बेश्टे उलोवन काय हें ना ताका मिनींग ना. आय कॅनॉट से हे हो जावंक जाय, तो जावंक जाय, तो जावंक जाय. नोटिफिकेशन येयल्लें आहा, एक बरी गजाल. खूब वर्सां जावंक ना पळय ती गोश्ट आमच्या शेड्यूल्ड ट्रायब भावा भयणी खातीर जाता. पूण खंयचे सीट रिजर्व जातले ते आजुनी स्पश्ट हें जावंक ना. 7 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आहा त्यो सगळे पयलेच आमी उलयत जाल्यार जावचें ना न्हू. देयर इज ऑल्सो अ टॉक ऑन Possible, सेन्सस. because hardly 6 months has been left for the election, I think. सी न्याय सारको दिवचो पडटलो. सो जे कितें आमचे कडेन आतां सेन्सस आहा तो केन्नाचो सेन्सस आहा आनी हाव आर वी गोईंग टू ब्रिंग आउट द रियलिटी ऑन दीस. लायक कोण म्हणूंक ना ना हिंगा अन्याय केलो, हिंगा सेन्सस, हिंगा पॉप्युलेशन सर्वे जा, तुमी काडून तो सीट दिलो, तशें जावंक जायना. सो प्रॅक्टिकली हू वीच इज द ऑथॉरिटी हू इज गोईंग टू डिफायन दीस. आतां पॉप्युलेशन सेन्सस जे आहा तें आतां जावपाचें आहा, आमचेच न्हू, ऑल ओवर इंडिया जावपाचें आहा. सो ते तितून आमचें जातलें काय आमचें पयलीं जातलें काय आमी आदलो सेन्सस घेतले 2001 2011 सॉरी 2011. 15 वर्सां गॅप सोडून So that's what I'm saying. Whether we are going to take 2011 census or we are practically going to do this now, because we don't have 5 months, we hardly have 3 months. We have month of September, month of October and month of November. So December and only the election. 3 months. So election, there can be code of conduct in November and elections can be before 20th of December, or there can be code of conduct in first week of January and first week of February could be the election. So there is no time. These are the only 3 months which I just told you: September, October, November. In these 3 months, whether we are going to give the real population census in these 7 constituencies. सो न्याय सारको What जावपाक is a debate. आतां एसेंब्लीन तेजेर चर्चाय जातली, खुबशे जाण उलयतले, कोण सिटींग MLAs आहा त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते उलयतले, जे कोणाक ST रिजर्वेशन जाय, आमकां सगल्यांक गोंयकारांक जाय, कोणूच ना म्हणून. पूण तें सारकें जावपाक जाय. हांव कितें म्हणटा, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ and due process of census has to be followed, and that after following that due process which should have the legal sanctity. हे उतर आयक म्हणजे legal sanctity, otherwise it is a challengeable process. Correct. In the courts of law we have high court, we have supreme court. So though if this is not followed properly, it will be challenged. We want justice for the scheduled tribe and the whole ST community of the state of Goa. आदी SCक दिल्ली आहा तशी STक मेवपाक जाय. पूण तितून गडबडान जर आमी आनीक गडबड करीत जाल्यार आख्खो प्रोसेस तो रद्द करूंक शकता हायकोर्ट वा सुप्रीम कोर्ट. कित्याक अशे लोक कितकेशे आसतले. हांव दोशी वाटेन उलयलां. आय एम नॉट अगेन्स्ट एनी आमचो काय कॉन्स्टिट्युएन्सी रिजर्वेशनान येना, पूण हांव म्हणटा की सारको प्रोसेस फॉलो जावचो हे तरी म्हाका दिसता. आनी फॉलो जाल्यारूच हे हो खरो न्याय ST कम्युनिटीक मेवतलो. So one more thing, now assembly session will be start. So what do you think about a 3-day session? तो गेल्या फावटी सुबे जाल्लो आनी गेल्या फावटी काय कारणांक लागून जे इलेक्शन प्रोसेस चालू जाल्लो पोंडाचो ते उपरांत हायकोर्टान रद्द केलो. तो व्हडलो सेशन आसलो, ते खातीर हो धाकटो करचो पडलो. आनी तितूनसून म्हाका दिसता फुडल्या हांवें सांगलां तशें नोव्हेंबरान पासून तो कोड लागपाचो आहा. ते कितें आहा ते फुडल्या फावटी आमी उलोवपाचें. आतां उलोवपाक व्हडलेशें कांय आमकां ना. 3 डेजान म्हणजे सेशनाक, दॅट इज प्युअरली वीथ द गव्हर्मेंट एंड द स्पीकर
Speaker of the House. So the best person who can answer this is the Honorable Speaker. But according to you, असेंब्ली असली म्हणून एक व्हडली असेंब्ली जाल्ली जाल्यार सगळे चर्चा करपाक बरो टायम घातलो अशें दिसना तुमकां? सी लास्ट असेंब्ली गेली जी असली ती बरी व्हडली असली असेंब्ली. तुम्ही पळया न्हू किती पण election येयल्या म्हणून रद्द केली न्हू. 26 आमकां एक म्हयनो असेंब्ली नासलो म्हणजे तितून सॅटर्डे संडे काडीत जाल्यार नियरली 26 to 27 वर्किंग डेज आसले आमकां. सो प्रॅक्टिकली ते आमकां मेळोंक ना बिकॉज ऑफ इलेक्शन. हे जालें इलेक्शन डिक्लेअर जालें, कोड ऑफ कंडक्ट डिक्लेअर जालो, तितून हायकोर्टान रद्द केलें इलेक्शन. अशें जावंक जायना. पळय गेल्या फावटी हायकोर्टान इलेक्शन रद्द केलें. आतां उलयला पळय तो क्वेश्चन म्हाका सेन्सस सारको जावपाक जाय, पॉप्युलेशन सेन्सस, आनी हितून जर तर अन्याय जावत जाल्यार लोक हायकोर्टान वयतले, सुप्रीम कोर्टान वयतले. सो अशें जावंक जायना आनी तितून आमकां आनीक गाळी पडोंक पडना. म्हणजे जो तर वी आर एट फायरींग पॉयंट जाल्यार आमकां सारकेंच फायरींग पॉयंटार म्हणजे सरकाराक जावंक पडना की हेणी खंय तरी अन्याय केलो म्हणून. अशें जावंक जायना. सो ते लिगली सारकें कितें आहा पळय तें जावचें, खंयचें सारकें सीट तांकां मेळपाक जाय तें मेळपाक जाय एज पर द वॅलीड which has got the more of the that particular agency department who is going to tell what is the population on in which area which constituency. ते वॅलीड जावंक जाय न्हू. ते तूं फाल्यां कोर्टाक दिवचें पडटलें न्हू. हे पळय ह्या हेचे प्रमाणे आमी केला, ह्या कागदा प्रमाणे केला आमी, हे डॉक्युमेंट हो डॉक्युमेंट सरकाराचो, हेच्या प्रमाणे आमी केला. कोणे तरी डिफेंड करचें पडटलें ते एजंट डिपेंड सो करचें. 2011ची असलेल्या बरी जातली अशें दिसता. तुमच्या 2001 खूब पयलींचो जाता. ना तितलेशेच आहा ते. सो तेजे उपरांत आतां 16 वर्सां जाली. सो तेजे So, पॉप्युलेशन 16 वर्सां ते खंय वाडला खंय वाडोंक ना, कितें आहा पळय ते तेजी स्टडी करची पडटली. आनी ही कोण स्टडी करतलो आनी तेजो रिपोर्ट कोण दितलो, तो रिपोर्ट फायनली कोण तरी चॅलेंज करतलो वचून कोर्टान. ते आमचे सारकें आसपाक जाय इतलेंच म्हणटा हांव. तुका दिसता हें जातलें ते म्हणून? हाडूंक पारना. ऑन टायम जातलें सगळें दिसता तुका? आय एम नॉट द नो जनरल एज अ आय पॉलिटिशियन. कॅनॉट कमेंट इन दॅट. हांवें तुका म्हाजो कमेंट सारको फ्रँक कमेंट सांगला की कितें आमी करता हो प्रोसेस जो इतली वर्सां जावंक ना प्रोसेस तो जाल्लो आहा, नोटिफिकेशन येयल्लें आहा. सो हो निमणो प्रोसेस आहा हो सारको जावपाक जाय वीच हॅज गॉट टू हॅव अ लिगल एंगल, लिगल डॉक्युमेंट. सो हो जालो जाल्यार जालो, सोंपलें तें.